नावेलीचो काँग्रेस आमदार लुईजीन फालेरो पक्षान परत केंद्रीय जबाबदारी दिल्या. देशाच्या 8 उत्तर पूर्व राज्यांचो प्रभारी आणि अखिल भारतीय काँग्रेस समितीचो सरचिटणीस म्हणून ताका नेमला. फाटले खेपे तो 7 राज्यांचो प्रभारी आशिल्लो. आता ताचे खाला काँग्रेसीन आसामय दिला. आय नो इट इज अ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी इन दिस डिफिकल्ट टाइम्स. Our Honorable Congress President Sri Rahul Gandhi has given to me to look after all the 7 states of the Northeast. Not that I am new. I had been in charge of the 7 states earlier, and I remember when I took over in 2007-08, the situation what it is today was there at that time. But somehow with the grace of God, I always thankful to God, and with the mass support of the people of those states, we could get Mizoram government twice, we could get Arunachal assembly elections twice, we could get Meghalaya twice, we could get Manipur, I could get also Karnataka. And today, after 10 years, the situation is more or less same. But I'm sure with the people's support and guidance from Congress President Sri Rahul Gandhi ji, I'll be able to face these responsibilities. The big problem for me, or question before me, is I cannot leave my state. I am deeply grateful to the people of Naveli constituency who, in spite of me being in Delhi for 10 years, they got me elected. So my responsibility first and foremost will be towards Naveli constituency, and also look after at a national level, wherein I have requested Honorable Congress President Sri Rahul Gandhi to give me at least 7 EICC secretaries will be able to assist me in organizing these states once again. मडगावा कोंबा सिवेज लाईनीची दशा झाल्या. प्रश्न तडीक लावूंक यत्न चालल्यात. 1987 खंय पायपलायन घाल्ली, 2000 आयले तरी कनेक्शन दिल्ली नाशिल्ली. निमाणे लायन फुटपाक लागली. लोकांच्या घरदारांनी सिवेजीची घाण, बांयो पेड्ड्यार. आतां आदल्यो साध्यो पायपलायनी काडून थंय HDPE लायनी घालतले म्हणून थंयची BJP सांगता. मडगांवचो एक भाग जो कोम म्हणून आसा, त्या कोमान फाटली 3 वर्सां जाली सिवेजीचो इशू सामको विराकूळ परिस्थितीचेर पाविल्लो आसा. फाटली 3 वर्सां जाली लोकांच्या दारांतल्यानूच न्हय तर लोकांच्या घरां भितर सुद्दां सिवेज येवपाक लागिल्ली आसा, आनी जाका लागून लोकांक थंय जिवाकूय धोको, तांच्या आरोग्याक धोको, ल्हान भुरग्यांक भायर खेळूंक मेळना, रस्त्या वेल्यान चलूंक मेळना अशी परिस्थिती थंय जाल्ली आसा. खास करून विठ्ठल मंदीर परिसरांत तर ही परिस्थिती सामकी वायट आसा. 1987 सालां भितर ही सिवेज लायन घालपाक सुरवात केली. 1987 सालांत सुरवात करून ती कंप्लीट जाली, पूण 2000 साल उजाडे पर्यंत लोकांचे कनेक्शन त्यांना जाऊ नाशिल्ले. म्हणजे कितलीशीच वर्सां, जवळपास 13 वर्सां ही लायन यूज जायनासतना तशी पडून उरली. 2000 सालाच्या नंतर हळूहळू लोक कनेक्शन घेवपाक लागले, पूण ही जी लायन आशिल्ली ही त्यांना स्टोनवेअर म्हणून जो पहिलीचे प्रकार येतालो, मातयेची घटकली जी लायन असताली, अशा प्रकारच्या पायपांची ही एन्टायर नेटवर्क लायन तातूंत भितर घाल्ली आसा, आनी जी आज कंप्लीट फुटिल्ली आसा, आनी ते फुटून ते सिवरेज आसा हे लोकांच्या गटरांनीच न्हय तर कोमातल्यो सगळ्यो बांयो जे कोमातले लोक हे वापरताले, हे बांयचे उदक पिवपाक, धुवपाक, सगळें करपाक वापरताले, ह्यो बांयो सुद्दां आज सगळ्यो कंटेमिनेट जाल्ल्यो आसात. परत दुसरे फाटी अमेरिकेक वच्चे पयलीं एक मिटींग घेतली. ह्या मिटींगेंत तांणी ह्या सगळ्या गोश्टीचो पाठपुरावो केलो, आनी सांगपाक आनंद जाता की
जवळपास 7 किलोमीटर लांबीची ही पाईपलाईन ज्याचे एस्टिमेट जवळपास 27.5 कोटीचे एस्टिमेट झाले असा. हे एस्टिमेट सिवेज डिपार्टमेंटान ऑलरेडी तयार करून ते गव्हर्नमेंटात धाडिल्ले असा. ताजे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुव्हल, फायनान्शियल अप्रुव्हल झाल्यानंतर अपेक्षा असा की हो पावसाळो गेल्या उपरांत इमिजिएटली हे काम स्टार्ट जातले. फाटली 3 वर्सां ज्या वेगळ्यावेगळ्या घाणीतल्यान कोंकार वचत आसात, शेवटी अखेरेक ह्या प्रॉब्लेमांतल्यान आमकां सुटका मेळटली. हो प्रश्न परमनंटली सुटावो जातलो, कारण आतां जी पायपलायन घालतात ही HDPE म्हणजे हाय डेन्सिटी पॉलिथिलीन ह्या मटेरियलाची जी पायपलायन आसा, जी लेटेस्ट टॅक्नॉलॉजीन घालतात, ज्याका परत रस्ते फोडचे पडनात, जातूंत भितर अशी टॅक्नॉलॉजी आसा. पयलीं फक्त ट्रेंचलेसूच हें आसताली, आतां ते ट्रेंचलेस जे पळय तातूंत भितर इन्सर्शन करतात, तातूंत पोन्नी पायपलायन जी आसा ही पोन्नी पायपलायन भितर वचून इंटरनली ते ब्लास्ट करतात आणि त्याच जाग्यार नवी HDPE पायपलायन ते पुश करतात. Give a commercial break.